हॅलो म्हज्या मोगाल गोंयकारांनो, वेलकम टू अ डे इन माय लायफ एपिसोड 27. तर आयज आमी गेलेली शिरोड्या कारण म्हज्या एकल्या फ्रेंडान म्हाका इन्वायट केल्लो जेवणाक येवपाक. आनी तांच्या घरा फुडल्यानूच हें एक सोबीत सुंदर कॉपेल आमकां मेवलें. आयज म्हजो इश्ट जोनस दिसभर कोबल्यांक गेलोलो आनी ऑस्कर तांचो सुणो ताका दिसभर हुस्केतालो आनी जोनसाक पळोवन तो एकदम खुशाल जालो. आयज जोनसाच्या फॅमिलीन एकदमूच चड टेस्टी जेवण केलेलें आनी जोनस सांगता ते भाशेन आयज दीस बरो नासलो कारण ताका फकत 4च कुल्ल्यो मेवल्यो खंय. आणि तांच्या सुण्यांक ऑस्कराक एक हिडन टॅलंट हा. हे हिडन टॅलंट पळोवपाक तुमकां हे व्हिडिओर मेवतलें. गेट काढ या चल ओपन कर या चल या ओपन कर गेट ओपन कर. स्मार्ट रे. आणि इश्टांनी शिरोड्याच्या गांवान हे एक सोबीत सुंदर कॉपेल आमकां मेवलें जे जावन आसा आ लेडी ऑफ बोंपार्थ. थंयसरले आमी भायर सरले आनी गेले फेरीबोटीन कारण ही फेरीबोट क्रॉस करून आमी वयताले राशोल. आनी म्हाका उगडास आसा ते प्रमाणे हांव लास्ट फेरीबोटीन गेलोलो जेन्ना हांव कॉलेजीक आसलो पळय तेन्ना. तर अशें करून इश्टांनी आमी पावली राशोल दोक्यार आनी राशोल भोंवता आसतना हें आमकां सोबीत सुंदर तोयें वाटेर मेवलें. उपरांत आमी गेले द मोस्ट हॉन्टेड हावस इन गोवा द डिमेलो हावस जे पडटा सांतिमोल राया. आनी थंयचो लोक उलयता ते प्रमाणे हें घर बांदलेलें इन द इयर 1970s. आनी ह्या घरान 2 जाण भाव रावताले. पयले तर ते भाव एकामेका बरोबर मोगान जियेताले पूण कसल्या तरी प्रॉपर्टी इश्यूजांक लागून एकल्या भावान दुसऱ्या भावाक जिवेशी मारलो आनी आमी आयकलां ते प्रमाणे दुसऱ्या भावानूय खंय आपणाचो जीव घेतलो. हाच्या जायत्या लोकांनी हो जागो घेवपाक प्रयत्न केलो पूण रातच्या वेळार हांगासर जायत्योच आजनेरी जाता म्हणून आयज पासून हो जागो कोणेच घेवंक पावलो ना. उपरांत इश्टांनी आमी गेली हांडी खुरीस जो पडटा कुर्तोरी मायना आनी आमचे पुर्वज म्हणटा ते प्रमाणे ह्या खुर्सा लागीं मागता तितलें तुमकां मेवता. आनी थंयसर थोडे मागणे करून हो ब्युटिफूल सनसेट पळोवपाक आमकां मेवलो. उपरांत आमी गेलीं ब्रागांजा पेरेरा मॅन्शन जे पडटा चांदोर गांवांत आनीक आंद्रे बाबान त्या आख्ख्या मॅन्शनाची एक बरी करून आमकां एक काणी सांगली. हें मॅन्शन बांदलेलें इन द लेट 16th century. हांगासर संवसारांतल्या जिन्सा भासाच्या कंट्रीजाच्यो वस्तू तुमकां पळोवपाक मेवतल्यो. जेन्ना आंद्रे बाब आमकां सगल्यो ह्यो काणयो सांगतालो म्हाका अशें दिसलें की आमी पुर्तुगेजाच्या जनरेशनान परतून फाटीं गेलीं काय म्हणून. आनी त्या घरान भितर एक कॉपेल आसा आनी त्या कॉपेलान सदांच एका तेंपार मीस जातालें. आयज कसलें फंक्शन आसल्यार वा कसलें फेस्त आसल्यारूच थंयसर मीस जाता. आनी ह्या कॉपेलान सेंट फ्रांसीस झेवियराचो एक रॅलिकूय आसा. ताच्या नाक्षेचो एक धाकटो कुडको हांगासर तुमकां पळोवपाक मेवतलो. आनी अशें करून इश्टांनी म्हजो हो आयचो दीस हांगा सोंपलो. हांवें म्हणोंक जाता की आयचो दीस एकदमूच चड प्रोडक्टीव आसलो. जायते म्हाका पळोवपाकूय मेवलें आनी जायते म्हाका शिकपाकूय मेवलें. तर म्हज्या मोगाल इश्टांनी तुमकां हो म्हजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक.